मोगाच्यानो आता आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. युरोपांत एकटो चित्रकार आसलो आनी फामाद चित्रकार. एके राती ताच्या स्टुडियोंत कोण तरी एकटो चोर आयलो आनी ताणें काडलें एक बऱ्यांतलें बरें चित्र चोरून घेवन गेलो. आनी दुसऱ्या दिसा जेन्ना चित्रकार आपल्या स्टुडियोंत आयलो तें ताच्या लक्षांत आयलें आपणें काडलें एक बरें चित्र ना, कोणें तरी चोरी केल्या. आतां कितें करुया, चोरी जाली ती जाली. तो वगोर रावलो. ही खबर ताच्या इश्टांक कळ्ळी. एक एकटे इश्ट येवंक लागले ताका बुजवण दिवंक. आनी तांकां अजाप दिसलें वो दुखी जावचे सुवातेर भायर बसला बागेंत आनी चित्रां काडटा. ताच्या इश्टांनी ताका म्हणलें खूब घाम काडून तुवें तें चित्र काडलें आसतलें आनी तसलें एक मोलादीक चित्र चोरून कोणें तरी व्हेलां. तुका ताचें दूख दिसना, तुका पळयल्यार तुका व्हडली दूख बगाना. तो म्हणलो दुखता पूण कितें करूं. न्ही पूण तें चित्र खूब मोलाचें आसतलें. तेन्ना तो चित्रकार म्हणटा हय विकलें जाल्यार म्हाका बरें दुडू मेळटा आसलें, पूण त्या चित्रा परस कितलींशीं चित्रां म्हजे तकलेंत आसात. हे पळया ही देवान दिल्ली म्हजी तकली. हातूंत कितलींशीं चित्रां आसात ती आतां म्हाका काडूंक आसात. ताणें व्हेलें तें एक चित्र, पूण हीं चित्रां आसात पळया तीं ताच्यान करूंक जायना कित्याक ती म्हजे तकलेंत आसात. चित्रकाराची जाप आयकून ताचे इश्ट अजाप जाले. खरोच तो चित्रकार फकत चित्रकार न्हय, तो एक जाणकार. आनी कोण जाल्लो जाल्यार दुखी जावन बसता आसलो. म्हजें चित्र कोणें चोरून व्हेलें असो दुखी जाता आसलो आनी मागीर चित्रां काडपाक ताका तितलें मन लागचें नासलें. पूण हो चित्रकार ना. तो म्हणटा जालां तें जालें, कितें करुया. आतां तो आनी चित्रां काडटा, म्हजे तकलेन आनी कितलीं चित्रां आसात. म्हणजे तो ह्या घडिता कडेन एक सकारात्मक नदरेंतल्यान पळयता. क्रिएटीव एंगल पॉजिटीव एंगल. चित्र गेल्लें दुख्ख ताका आसा पूण तो त्या दुखांत बुडाना. तो आतां आनी कितें वेगळें करूंक सोदता आनी वेगळीं चित्रां काडूंक सोदता. आनी घडये ताणें त्या चित्रा परसूय बरीं चित्रां काडलीं आसतलीं. आमच्या जिवितांत जेन्ना दूख येता, खंत येता, विघ्नां येतात, अनवरां येतात, आमी केन्ना केन्ना हात पांय सोडटा. अशें कित्याक जालें आनी आमी दुखी जाता. हातूंतल्यान कितें जाता आमची ताकद देंवता. जिविताक फुडो करप, जिविताक तोंड दिवप हें आमी शिकूंक जाय. हें आमकां शाळेंत कॉलेजींत कोण शिकयना. जिवीत कशें जिवचें, आमचेर कश्ट आकांत विघ्न आयल्या वेळार आमी कशें फुडें वचें हें आमकां कॉलेजींत शिकयतात ना. ना तसलें शिक्षण कोणूच शिकयना. तें आमी शिकचें पडटा. एकूच पुस्तकां वाचून नाजाल्यार दुसऱ्यांचे अणभव पळोवन आयकून आनी आमच्याच जिवितांतले अणभव आसा ताचेर नियाळ करून आमी ही कला शिकची पडटा. आनी जो मनीस सकारात्मक नदरेंतल्यान सगळ्या गजालीं कडेन पळयता तेन्ना ताचें जिवीतच बदलता. तेन्ना ताका दूख कशें व्हडलें दिसना. आतां पळया ह्या दिसांनी कॅन्सर पिडा म्हणली सदांची जावन गेल्या. खूब वर्सां आदीं कोणाक कॅन्सर जालें म्हणल्यार आमकां मातसो आकांत येतालो. तो कॅन्सर जालें अशें. आतां व्हडलें कोणाक लागना. कित्याक कितल्या जाणांक आतां पळयलां कॅन्सर. पूण कोणाक कॅन्सर जाला तो वा ती दुखान बुडली तर जाल्यार तांचें कॅन्सर बरें जायना.
आतां कॅन्सर जाल्ल्यांनी वखदांनी सगळें तें करूंक जाय, दुबावच ना, पूण तितलेंच पावना. तांणी जर धीर घेतलो, धैर्य घेतलें, चल मरतासर हांव वाचतलों, हांव वाचतलीं, आनी आपणाचें चिंतचे परस दुसऱ्यांचें चिंतूंक लागलीं, दुसऱ्यां खातीर वावरूंक लागलीं, आपली पिडा विसरूंक लागलीं, तेन्ना कितें जाता? तुज्या जिवान एक नवी ताकत निर्माण जाता, तुजी भलायकी बरी जाता. तूं तुजे पिडे विशीं चिंतून बसताय, घरा भितरच बसताय, कितें जाता? तूं देंवताय सकयल. खूब जाणांक हांव सांगतां, ही कोण मातशी प्राय जाल्लीं मनशां आसात वा कोण बरी ना, तुजे विशीं चिंतून बसनाका घरान. कितें करूंक जाता तुज्यान कर, तुजे पिडे विशीं उलयत बसूं नाका. तांतल्यान तुजी पिडा बरी जावची ना. कितें करूंक जाता तुज्यान, जावं तुज्या घरांत वा घरा भायर कर. तेन्ना कितें जाता? तुजी मत सदां दुसऱ्या गजालीचेर वेता, आनी तेन्ना तुजी भलायकी सुदारता, आंगांत नवी ताकत निर्माण जाता, पिडेचें बळ मातशें देंवता. आमकां सगळ्यांकूच एक दीस मरपाक आसाच न्ही, मरण कोणा चुकता वय ना, पूण मरतासर आमी जिवंक आसा, हें खूब गरजेचें. आनी जिवप कशें? खंतीन दुखीन न्हय, खुशाल बरीत. आयचो खीण देवान म्हाका दिला, दुसऱ्या खिणाक कितें जातलें तें म्हाका खबर ना, फाल्यांचो दीस तर सोडूच. ह्या खिणाक हांव खुशाल जियेतां, दुसऱ्यांक खुशाल करतां, दुसऱ्यांचें बरें चिंतां, दुसऱ्यांचें बरें उलयतां, दुसऱ्यांक कितें बरें करूंक जाता तें हांव करतां. तेन्ना हांव एक अर्थाभरीत आनी खुशाल बरीत जिवीत जियेतां. तर आमी सगळीं अर्थाभरीत आनी खुशाल बरीत जिवीत जियोवची मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.